सिल्विया जो उपकार करते गोय स्वतंत्र जाए 60 वर्ष जाली आणि गोय स्वतंत्र 60 वर्ष आम्ही आज काटेकार 60 वर्षांक आम्ही काटेकार स्वतंत्र जातात कारण यो रस्तो आम्ही भुरगेपण हितून आणि जिवीत सारले उदकांतल्यान या शाळा चलताले भुरगे 60 वर्षां जाऊन व्हडले झाले ते रस्त्यान केन्नाच रस्तो झालो ना 60 वर्षां कितलेच येऊन गेले पण आम्ही आज काटेकार या रस्त्याचे गांवांतले लोक आम्ही स्वतंत्र झाले 60 वर्षांक हांव पयली परबी दिता बाबांतून वाजा ताणें हो फुडाकार घेवन रस्तो केलो आनी लोकांक मागीर कोणाक उरल्यात ते दितले पूण सद्याक तो केलो फाटले जायते जाण येवन रस्तो करता हें करता लोकांक फोटोवन फोटोवन गेले पूण परबी तुका हांतून बाजा तुवें हो रस्तो हातान घेवन आनी एक स म्हयन्या भितर करून दिलो म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून तेन्ना पीत कापून उद्घाटन सुरू करुया सोडांक आमचे हांव सद्या मुड्डेर बेले हे वडान आसा आनी हो वड जावन आसा वेलसांग पंचायताक तसोच कांसावली पंचायताक हो दोगांयकूय लिंक जाता आनी हो जायते वर्सां जाली हो लोकांक रोड जावचो अशें लोकांलो डिमांड आशिल्लो फायनली जे आमचे लोकांनी जी एनओसी दिला ताचे एनओसी दिला ताणें हांवें हो रोड कंप्लीट केल्लो आसा आयज कंप्लीट जाल्लो आसा तुमकां दिश्टी पडटा हांव मागतां बाकीचे जे आमचे ओनर आसा हांगासर ताणें जाता तितले बेगीन एनओसी दिवन हो फूल जो रोड आसा तो कंप्लीट करपाक म्हाका दिसता ही एनओसी दितली आनी हांव जाता तितले बेगीन हो एनओसी दिलो जाल्यार हांव कंप्लीट करतलो हें म्हजें उतर जावन आसा अडचणसान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणू सोयता श्री आंतोन बाजार आमचो कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसाचो झॅड पी मेंबर कित्याक फायनली तेणें आमगेलो लाँग पेंडींग हें आसलेलो तो कांटेम बेले रोड करपाचो तो आयज तेणें बिल्ड केला आनी तेगेली आयज ती फस्ट फेज कंप्लीट जाल्या आनी आयज आमी तेचें इनॉग्रेशन केलां चडान चड देव बरें करूं आंतोन बाज आनी तशें हांव देव बरें करूं म्हणून सोयता हे प्रॉपर्टी ओनर्सान ते आमकां हो रस्तो करपाक तेंगे प्रॉपर्टी दिली म्हणून आनी आमकां तेंगे आयज एनओसी नासलो जाल्यार आयज पॉसिबल नासलोलें सो हांव तेकाय काडजांसान देव बरें करूं पयले सुवातेक रमेश सायबिणीक ऑर्गन दिता कित्याक हो 60 इयर्स सुमार 60 वर्सां जालो हे लोकांचो डिमांड आसलो आनी ह्या डिमांडाक आज बाबा सरपासून हो तुमच्यान म्हणून जाता हो पूर्ण केला स्टार्ट केला फस्ट फेज ताणें केला 150 मिटर सुमार रोड केला ज्यो आमकां एनओसी मेळ्ळे ते एनओसी घेवन ताणें अंडा झॅड पी फंड्साचेर हो रोड केला आनी जायतें बरेंपण हाजे लोकांक दिश्टी पडलां सो हांव सांगूंक सोदतां एकूच पयले सुवातेक हांव देवबर कर म्हणटाचे आमी गेल्ले हे म्हजे यूथ हिंगाचे म्हजे वयले काणकोणांतले भुजबळा बरोबर येयले आमी बांकरामुगले गेले आनी तेणी आमच्या उतराक आमकां एनओसी दिल्यो आनी एनओसी दितांचे आमी झॅडपीको दिल्यो बाबांकन बाजा कडेन आनी ताणें तबरतोप हो रोड करपाक आनी ह्या बांकरांक हांव सगळ्यांक जेबर करूं म्हणटा आनी उरल्या कडेन हांव मागतां तेणी मुखार सरपाक आनी उरलेले आसाय त्यो आमकां एनओसी दितले म्हूण हांव रावतां पूण म्हाका सांगून दिसता एकूच हांव कोणाकूय ब्लेम करना की बाबांकन बाजाक एक कॅपेसिटी आसा ती ताणें दाखयल्या जेन्ना हिंगा जायते एमएलए येवन गेले जायते मिनिस्टर जाले पूण कोणा कडेन तो रोड करूं जावूं ना हिंगा जाणार थोडे मेले आज थोडे आनी जाणार आसा हिंगा ते म्हाका सांगताय की हो रोड करपाक जायतीं इन्स्पेक्शन केलीं जायते मनीस येयले जायते इन्स्पेक्शन केलीं हो रोडा नांव घालपाक प्लेट पासून केल्यो पूण हो रोड जावूं ना पूण आज म्हाका इतलें सांगपाक दिसता मनशाक एक कॅपेसिटी आसूंक जाय ती कॅपेसिटी म्हाका बाबा आंतोन बाजा बरोबर म्हाका दिश्टी पडल्या ल्हानविकायेन ताका तो इतलो एक ल्हानविकायेचो मनीस की उतर दिता तें उतर तो कोता पाटा सो आज हांव ताका काळजंतान देवर करूं म्हणटा आनी मागतां ह्या लोकां कडेन आमच्या वेलसांव पंचायत जुरिडिक्शना कडेन की ताज्या फाटल्यान रावय आनी ताका आदार दिया असलो मनीस तर आमकां मेळ्ळो आमच्या उरलो कामां करपाक जाता आनी हांव चोयलां ते भाशेन